Hi guys, very good morning and welcome back to another episode of With a Coven Vlogs. Okay, I hope तुम्ही सगळी बरी हा म्हणून आणि हांवूय हा बरें. व्लॉग आता स्टार्ट केला 11:30 जाली आणि एक्चुअली हांवें लेट शूट केलो. फर्स्ट हांव मॉर्निंग न्हू पार्लरान गेल्लें आयज मातशें सलूनान. सो तुमकां पळोवपाक मेळटलें कित्याक गेल्लें तें, बट ऑलरेडी कॉमला आसतलें आनी जस्ट हायलायट्स करून गेलेलें. सो टुमॉरो क्रिसमस न्हू, सो समथींग न्यू लूक. ओके, एंड जस्ट ब्लो ड्राय आनी येयलें रोखडें येयलें, लागलें 1-2 hours सुमार. सो तेज्या पयलीं गेलेलें आनी आतां येवन ब्लॉग शूट केला. ओके, सो आयज म्हाका क्रीप फूल कंप्लीट करूंक जाय बिकॉज आयज रातीक क्रिसमस आनी आजून हांवें फुडल्यान गॅलरीन हाडून कांयच करूंक ना बिकॉज टायम मेळोंक ना म्हाका करपाक. बट माय डेकोरेशन इज कंप्लीट ऑलमोस्ट. ओके, तुमचेंय जालें आसतलें न्हू डेकोरेशन्स बा रेडी. मागीर क्रिसमस शॉपिंग, ड्रेस, स्वीट्स आनी मागीर तुमचें मेक ओवर आसतलो आनी कितें खूब जाणांचें खूब कितें आसता न्हू. येस, मे बी थोड्यांक सेलिब्रेट करूंक मेळना क्रिसमस, थोड्यांक करूंक मेळटा. बट येस, लेट्स एंटर टू सेलिब्रेट दीस क्रिसमस विथ गूड हार्ट्स. ओके, कोणाक कितें फॉरगिवनेस करपाचें आहा तेंवूय करा. ओके, मातशें बरे भशेन जावन क्रिसमस आमचें. एवरी टायम राग घेवन बसल्यार जायना न्हू. आनी आतां मातशी क्रीप कंप्लीट कोत्ता. क्रीप कोत्ता कोत्ता इवन डेकोरेशन कोत्ता कोत्ता मदींच बाबा उठ्ठा. मागीर म्हाका फुडलें करपाचें म्हाजें इनकम्प्लीट उरता. सो हांवें बरें केलें डेकोरेशन. म्हाजें ऑलमोस्ट लास्ट वीक फूल कंप्लीट जालेलें. कालूय मातशें लायट घातलें. पयर एक मातशी लायट आमची कितें एनसी पडल्यान शॉर्ट जाली दिसता, ती फूल LED लायट गेली. तांणी वाडून परत काल घातलें. तरी आनी उरल्या घालपाची, ते आयज घालतलें आनी स्टारूय लायला. ओके, आनी मातशें स्वीट्स बा आय मीन द कुसवार बा मातशें आयज कोणाक दिवपाचें पॅक करून दवरूंक जाय म्हाका. बिकॉज मागीर हरी जायना न्हू, मागीर रांदपाचें आसता आनी मागीर तें स्वीट्सूय दिवपाक वचोंक जाय. आमकां सायडीन मागीर बाबाय रावना. आतां मातसो चडूच ग्रो अप जाता म्हणल्यार ताका फकत हांवूच जाय, नाल्यार सोमतो त्रास करूंक लागता. आनी आतां मातशें शीं पडलेलें न्हू, ती 1 week जालो. सो ताका मातशें थोंड कहें भरलां. थोंड मिन्स मातशें आंग बा तापता आनी मागीर मोसी करूंक लागता. सो आतां ताका हांवें क्रॉसीन घातला आनी मातसो न्हिदयला. सो त्या मनशारा म्हाजें क्रीप कोत्ता. ओके, सो मागीर दाखयता तुमकां. ओके, बाय.
आज मातशें क्रीप करतालें मिन्स जस्ट दवरला हेचेर टेबलाचेर तें म्हाका मागीर बरें डेकोरेट करूंक जाय. आमचो उठलो बाबा सिरे बाबा उठलो म्हणून स्टॉप केलें. सो मागीर कंटिन्यू करतलें हांव क्रीप. ही पळय दाखयता तुमकां. ही पळय थिंगा केलें हांवें भायर. सो मातशें टेबलाक कवर करूंक जाय आनी पेंट मातसो मारूंक जाय ताका बॉर्डरीक आनी मागीर स्टॅच्यूज दवरूंक जाय. इवनींग स्टॅच्यूज दवरून मागीर मातशे लायट्स बा घालूंक जाय ताका. फाटल्यान हांवें ताका हें केलेलें बॅकग्रावंड कसो केलेलो. सो तो मातसो धाकटो जालो. सो तोय मातसो म्हाका टचअप करूंक जाय. मातसो व्हडलो कसो माउंटन करतलें. ओके. सो फायनल लूक तुमकां मागीर दाखयता हांव केल्या उपरांत. ओके. सो गायज आतां मेवता तुमकां लेट इवनिंग बिकॉज आयज स्क्रिप्ट कंप्लीट करूंक जाय आसली. सो ती केली आनी तुमी पळयल्या आसतली न्हू ह्या ब्लॉगान. सो म्हाका क्रिप कशी जाल्या ती कमेंट करून सांगा. बरी जाल्या कशी जाल्या. ओके. आतां ब्लॉग हांव एंड करता. ओके. ऑलमोस्ट कंप्लीट डेकोरेशन जालें फूल. आत्तां काबार जालां म्हाजें लेट इवनिंग. Okay, so if anybody have not subscribed my channel, you to subscribe, like, comment and share. Okay, until then, see you in the next vlog. Bye bye friends.